म्हणजे आम्ही पुराय पळयता तशें पळोवंक वचत जाल्यार सत्तरी आनी साखळे ह्या भागांत वाळवंटी नदी जी आसा ही तशी जीवनदायिनी आसा. आमी जशी म्हादयी म्हणटात तशीच वाळवंटी बी, आनी वाळवंटी ही खूब मोठ्या प्रमाणांत पुराय सत्तरी आनी साखळी भागांत व्हांवता. आज जर पळयत जाल्यार दोन तरेन, एक आमी जेका म्हणटा की वाळवंटी ही अस्वच्छ जावपाक लागलेली आसा एकंदर लोकां खातीर, कारण लोक सगळ्या पद्दतीचो कोयर कचरो हो सगळो वाळवंटीन व्हरून उडयत आसा आनी ताका लागून डे बाय डे म्हणजे वाळवंटीचें अस्तित्व जें आसा पळय न्ही हें धोक्यात येयलां. इवन दो कोयर कचरोच न्ही तर बरेचशे लोक आपलो डंप सगळो जो आसा पळय न्ही तो काडटा, म्हणजे घर कन्स्ट्रक्शन केलें काय ताचो डॅब्रीज आसत ती आनी न्हंयन उडयता. हांव सगळ्या लोकांक आव्हान करता, कारण वाळवंटी न्हंय हें अस्तित्वा खातीर जायतो पळय आतां धडो कोसळपाक लागलेलो आसा. वेगवेगळे लोक त्याच्या देगेक घरां बांदपाक लागलेले आसला, आपली सिवरेज सोडपाक लागलेलो आसा. कचऱ्या बरोबर सिवरेज सोडप हे सगळे प्रकार जे आसा पळय न्ही, हांवें फाटल्या दिसांनी पंचायतीकूय इन्स्ट्रक्शन दिली कोण जे सिवरेज सोडटा तांचे डायरेक्टली डिसकनेक्शन करपा खातीर. हांव परत एकदां आमच्या WRD डिपार्टमेंटाक आनी पंचायत डिपार्टमेंट दोगांयकूय अशा पद्दतीचे जे सिवरेजीस आनी बाकीचे सोडटा हांकां सगळें बंद करपाक लायता. बट सरकाराच्या बरोबर लोकांनी काळजी घेवप ही तितकीच म्हत्वाची आसा. सगळी जबाबदारी सरकाराची न्ही. मोठ्या प्रमाणात जेन्ना उदक वाळवंटीतल्यान व्हांवता ते आमी सगळ्या लोकांनी पळयलां, बट तीच वाळवंटी जी आसा पळय न्ही हे तिचे संरक्षण करून दवरप हे तितकेच गरजेचे आसा. कारण पुराय आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार वाळवंटीचेर सकयल आशिल्लो बंधारो हो उदक खूब मोठ्या प्रमाणांत हाडून ते उदक इरिगेशन आनी बाकीच्या सगळ्या पर्पजां खातीर वापरता. त्या खातीर लोकांनी वाळवंटी हे संरक्षण करप, वाळवंटीचे संवर्धन करप ह्या सरकाराच्या बरोबर लोकांनी ते करचे इतके लोकांनी मागता. सिंगल यूज प्लास्टिकाचेर सगळे बॅन दवरलो आमी. बरी गजाल करपाची. चलो प्रसाद.